गोवा 365 च्या कोकणी खबरचित्रात येवकार, हांव समीप नार्वेकार। पळयात खबर विस्तारान। मये मतदार संघातल्या माडेल चोडणच्या रस्त्यार PWD'न खणून दवरिल्लो फोंड आयतारा पुरलो। शेनवारा गोवा 365 ते विशींची बातमी दाखोवन संभाव्य धोक्याकडेन बोट दाखयल्ले। भरवलतार हो फोंड 15 दीस जावन गेले, अर्दो रस्तो आडावन बशिल्लो। जाल्यार मडगांव माडेलच्या लोकांनी वाट पळोवन आपणेच रस्त्यातले फोंड पुरोवपाचे काम केले। माडेल चोडणचे सरकारी मुळावे शाळेकडलो हो उक्त फोंड दाखोवन सरकारी खाती आणि लोकप्रतिनिधींची जबाबदारी अधोरेखित करपाचो यत्न गोवा 365 केल्लो। उदका पायपलायन फुटल्या म्हणून दुरुस्तीच्या निमतान दिवचलच्या PWD विभागान तो खणून तसोच सोडून दिल्लो। गोवा 365 ते विशींची बातमी दिल्या उपरांत सरकारी यंत्रणेन बेगोबेग त्याची दखल घेत पायपाची दुरुस्ती केली आणि फोंडे पुरलो। आणि हो मडगांव माडेलचो देखाव। माडेल ते कोलवा मजगतीचो हो रस्तो, तोय फोंडांनी भरला। भौशीक बांदकाम खात्यान आड नदर केल्ल्यान तिची अवतिकाय जाल्या। पूण एका जोडप्यान थंयच्या फोंडकुलांक लागून रस्त्यात घालून घेतिल्ल्यान थळाव्यांकच फुडाकार घेवन स्वतःच्या खर्चान फोंड पुरचे पडले। खरें म्हटल्यार ही थळाव्या लोकप्रतिनिधींची जबाबदारी। ते ह्या रस्त्यान यो वच करतात, पूण फोंडकुलां फोंड पुरवल्ली गटारां तांकां दिसनात काय? लोकांकच ही कामां करची पडली जाल्यार लोकप्रतिनिधींचे काम ते कितें उरले? हे आमगेले फातोर्डा, हे माडेल आनी मुंगलार पडटा, आनी हो कोलवा रोड आमगेलो। माडेलासून आमगे ओल्ड मार्केटासून कोलवा वयता, आनी हिंगा एक वर एकदम डीप फोंड पडलो। म्हाका दिसता उणे म्हळ्यार 15 दीस जाले ते फोंड पोंड पोंड तो डीप जालो। काल राती कडेन थिंगा कोण कापल्स पडलीं, दोग बायलां दोग जाण त्या होंडांक, आनी त्या होंडांक उदो आसतना कांय कोणा हो फोंड कितू डीप आहा तो। सो हांव मागोता एक गांवांक एक कौन्सिलर वो इलेक्टेड MLA कोण निवडून हाडटाय आमी, हे तेंगे काम हे चोवपाचे। ओके, सो हे आतां होंडा तर पोंड ती काल कोण कापल्स पडले तेंच्या हाटल्यान तर एक गाडी बिडी आसलोली जाल्यार कितें तरी बॅड जावपाक शकतालें। सो हांव देवान तेंकां राखलें म्हणपाचें। सो हांव म्हणटा एक कौन्सिलर निवडून हाडलें हे आमगे वॉट नंबर 1 हे दिसभर कामां वयताय, आनी फकत सॅटर्डे आनी संडे गांवां भिसले लोकांक तोंड दाखोवपाक येयल्या येयलें ना जाल्यार ना। सो एक गांवां निवडून हाडटाय ते कौन्सिलरांक गेलें हें काम एक्चुली एक गांवां हूंय होंड पडलाय लोकांक कितें त्रास जाताय हें सारको करपाचें। ओके, आतां इलेक्शन आहाय भोगलेक, इलेक्शना टायमार मागीर सगळे येताय। ओके, तुमी हे लोकांक जीव सांबाळपाक काम करनाय आनी हूंच काम करून रावतले तुमी, आनी कितें काम करूंक सोदताय तुमी? हें काम करपाक जाय लोकांक, जीव सांबाळपाचो लोकांक जीव राखपाक जाय आमी। सो आम हे फोंड पोंड आमगे वॉर्ड नंबर 1 कौन्सिलर एच रोडान वयता, सदांच येता वयता एच रोडान, बट हो होंड तेका दिश्टी पडलां कितें हांव नको। हांव तेका ब्लेम कित्याक करता? तेका लोकांक निवडून हाडलां, हें काम तेगेलें करपाचें। सो अशें करून जावपाक जायना कौन्सिलरान चोन निग्लेक्ट करून वचपाक। हे आमगे फातोर्डा सगळे लोकांक हांव सांगता हे भाशेन आमगे फातोर्डा कौन्सिलर आहाय ते निग्लेक्ट करून वयताय, हे भाशेन जावपाक जायना। हो आतां फोंड हांव मुगे कॉन्सेशन पुरयता, कित्याक हिंगा कोणा तरी लोकांक कांय प्रोब्लम जावपाक नाका। गोवा 365 खातीर मयेच्यान जवाहर बर्वे आनी मडगांवच्यान संदीप तुयेकार। कायद्याचो भंय म्हणटा तो उरलो ना, आमी पुलीस अशें सांगून बायलांचेर बलात्कार करपाच्यो घडणुको चिंता करपा सारक्योच आसात। 2 उण्या पिरायेच्या चलयांचेर एका बिचार आयतारा 4 जाणांनी रेप करपाची घडणूक घडली। दवर्ली वाठारांतल्यान कागळ आयल्या उपरांत कोलवा पुलिसांनी ह्या 2 चलयांचेर बलात्कार करप्यांक अटक केली। दुखाची गजाल म्हटल्यार पिडेस्त चलये कडल्यान 40,000 रुपयांची मागणी करपी धमकीचे संदेश धाडपाचे धाडस गुन्यांवकारांनी केल्या उपरांतच ही कागळ नोंद जाल्ली। धमकीचे संदेश धाडपा खातीर वापरिल्ले मोबायल नंबर सोदून गुन्यांवकारांक अटक केली। घडिल्ली घडणूक अशी, आयतारा राती कडेन 10 चले आनी चलयांचो एक गट दक्षिण गोंयच्या बिचार गेलो। 2 चलयो आनी 3 चले राती उसरा मेरेन फाटी रावली। हेर 5 जाण आपआपल्या घरा गेले। फातोडेर 3 सुमार पुलीस आशिल्ल्याचे सांगून कांय जाणांनी बळजबरेचो यत्न केलो, चौगांनी तांचो सामनो केलो। सुत्रां कडल्यान कळटा 4 गुन्यांवकारांनी चलयांक मारबडाय केली, 2 चलयांक गुप्त सुवातेर व्हेले आनी तांचेर लैंगीक अत्याचार केले। पेरंटींग डे आनी म्हाका दिसता की आजच्या दिसा पेरंट्सांनी तरी भुरग्यांचेर सामकें कडक लक्ष दवरचें, कारण ज्यो गोश्टी घडटात गोंयांत तेतून आमची चेडवां चड करून मायनरांक कांय सेफ्टीच ना, आनी हे सेफ्टी तांकां दिवपा साठी आमचे पेरंट्सांनी मातशें चतूर रावचें पडटलें, मातसो न्ही चडशें चतूर रावचें पडटलें।
वो इंसिडेंट कि भूगें पे स्कूला वसना कि बोर जाता ते मागीर फ्रेंड सर्कल आसा तेंका दिसता की आपूण फ्रेंड सर्कला मेळून थोडीशी उलोवची चॅटिंग करची हे ते हे हेतून ही भुरगीं ल्हान भुरगीं चडशी मायनर तेंचे फ्रेंड्स मेल तशें फिमेल ती बिचार गेली बिचार गेल्ल्या जाग्याचेर ती बिचार मातशें बसून बसून उलोवन मिलोवन येता तेन्ना परत येत तेन्ना थोडी जाण पयलीं गेल्ली म्हणटू थोडी तो परत येत तेन्ना तांकां चार भुरगे जे गाडयेन आयिल्ले तुमी ताणें तांकां स्टॉप करून आपूण पुलीस म्हणून दांडो घेवन भिवन भिवन तांकां तांचे दोग जाणांचे सेपरेट गँगरेप न्ही सेपरेट तांकां कुशीन व्हरून ते दोग चलयांचे बलात्कार केला दोगांय मायनर चलयो आनी म्हणून म्हाका दिसता की आज चडान चड गरज आसा गोंयांत ज्यो गोश्टी घडटात भुरग्यांचेर चड करून चलयांचेर आमचे चल्यांचेर सुद्दां जाल्यार पेरंट्सांनी मातशे आपली रोल एज पेरंट्स एक्सरसायज करचो वॉचफूल आसचे भुरग्यांक बसपाक दिवचें न्ही हांव हें म्हणटा आसतना अशें म्हणना की रेप करप हे दादल्यांनी आपलो पावर दाखोवचो म्हणून तें उलयना पूण दादल्यांनी सुद्दां कोणी आन कंपनीड आसा जाल्यार सुद्दां तुका कांय हक्क ना ताचेर बलात्कार करपाक बलात्कार इज रॉंग इज अ ऑफेन्स क्रिमिनल ऑफेन्स आनी हे कोणे कायदो आनी पावर दाखोवपाक बायलांचेर अत्याचार करचो न्ही आनी चड करून ल्हान चलयांचेर हे म्हजे स्पश्ट मत पूण त्याच बरोबर पेरंट्सांनी थोडीशी वेल्यू एड्युकेशन दिवपाची गरज आसा कित्याक रिस्क वो हांव ते दृश्टीन म्हणना की ती भायर गेली म्हणून तांची रेप घरा कडेन सुद्दां येवन जाता रेप इशू न्ही हो इशू भुरग्यांक सेफ दवरपाचो सेफ उरतली जाल्यार ती रिस्की जाग्यांचेर वसची न्ही आनी ताचेर आमच्या पेरंट्सांचे लक्ष गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक राऊत गोंयच्या रस्त्यांच्यो भोयो भोयो जाल्यात भाजपाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष सध्या गोंयांत आसा ताका शिवोलच्या रस्त्यार स्कुटरे वयल्यान भोंवडायात राष्ट्रवादीन आव्हान केला शिवोलच्या रस्त्या वयल्यान थळे आमदाराक दोश दिवच्या परस 7,280 दीस सत्ता भोगलेल्या भाजपाच्या दयानंद मांद्रेकारान शिवोली मारणाच्या रस्तो दुरुस्तीत लक्ष घातल्यार अदीक बरे दिवाळे मेरेन दुरुस्ती केली ना जाल्यार PWD मिनिस्टराच्या बंगल्याचेर मोर्चा व्हरून जाप विचारतले राष्ट्रवादीन शिटकावणी दिल्या ते सगळेच काबार जाल्यात भाजपाची राजवटी ते तांचे कडेन आडनदर जाल्या पूण वेंचणूक लागीं पावल्याशी पळोवन शिवोलेच्या भाजपाच्या माजी मंत्र्यान एका तेंपार तेंचोच वांगडी आशिल्ल्या आमदाराचेर आरोप करचे न्हय राष्ट्रवादीच्या संजय बर्डेन दयानंद मांद्रेकाराक आमदाराचेर केल्ल्या स्टेटमेंटाक घेवन उजरावन काडला रस्ते पेड्ड्यार जाल्यातच साबार कामां तशींच पडून उरल्यात पूण फकत आमदाराक दोश दिवचे परस एक दीस रस्त्यार देवून थंयचो अणभव घेतिल्लो आनी रस्त्याचे अवतिकायेचेर आवाज काडिल्लो जाल्यार मांद्रेकाराक लोकांचे त्रास कळपाचे बर्डे सांगता आयकात मंत्री शिवोलचे WRD मिनिस्टर श्री दयानंद मांद्रेकरजी तरीका तेंचो एक स्टेटमेंट जो दिल्लो आसा की असो आमदार परत पुनरुत्ती करपाची ना म्हणून तेज्या स्टेटमेंटाचो हांव कंप्लिटली निशेध करता कारण गेली तेच्या कारकिर्दीन जवळ जवळ तेणी 4 टर्म भोगले एका वर्साक 365 आसतात आनी एका वर्साचे 5 वर्सांचे तेका 1,820 दीस मेळटा अशें तेणी 4 टर्म भोगले 7,280 दीस तेणी आपल्या कारकिर्दीन शिवोलच्या रोडाक गेल्लो आसा तो आनी परत आज विनोद पालयेकर बाब जे निवडून येल्लो आसा तेणी 2.5 वर्सां सरकाराक स्थापन करपाक तेणी आपलो बहुमोल हात दिल्लो तेन्ना हांव दयानंद मांद्रेकर जो एक्स मिनिस्टर जो आसा न्हू तेका हांव एक सांगूंक करता तूं जो स्टेटमेंट जो दिल्लो आसा की असलो आमदार परत निवडून हाडून दिवपाचो ना तुमी विचार करपाक जाय म्हणून तेका लागून हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड तेका विचारूंक करता की मनोहर पर्रीकराक लागून गोवा बोर्डान तुमकां सपोर्ट केलो फाटल्या दिसांनी आनी जाहीरपणे सांगलेले की आमी मनोहर पर्रीकराक लागून हे BJP सरकाराक आमी सपोर्ट करता म्हणून तेन्ना दयानंद मांद्रेकरान जर सांगलेले की असले मनीस तुमी घेवं नाका म्हणून तरी हांव खंय तरी तेका रिस्पेक्ट करतलो आसलो पूण तुमी आयज खंयच्याय लोकांचे सरकार फोडपाक तुमी हेजो फोडटात सरकार तेजे आमदार फोडटात आनी तुमी आयज सरकार स्थापन करतात तेन्ना जर हो स्टेटमेंट जर तूं दिल्लो असल्या मनशाक परत निवडून हाडून दिवंक जाय जाल्यार हांव तुका खंय तरी मानतलो आसलो म्हणून निवडून येना फुडें मनोहर पर्रीकर CM जायना फुडें बाब विनोद पालयेकराच्या घरा वचून बसलेलो
आनी तका शुभेच्छा दिली की बरो मिनिस्टर मिनिस्टर जावपाचो म्हणून. आता काही कारणाक लागून अडीच वर्सां तुमी सरकार तेंच्या स्थापन करून तुमी खंय कितें तरी प्रॉब्लेम जालो आनी तुमी सरकार आसून भायर काडले तेंकां. तेका लागून जो स्टेटमेंट जो दिलेलो आसा दयानंद बांदेकर बाबा की असो आमदार परत निवडून दिवंक पावना म्हणून. पूण आतां आमचे शिवोलचे भाव मांद्रेचे भाव हांगासून आमी बार्देस तालुक्याचे सगळे लोक हे रस्त्यासून चल्ले आनी टुरिस्टूय हे रोडासून वयतात. टुरिस्ट जेन्ना वयता आनी शिवोलचे भाव आमचे हांगासून ल्हान भुरगे वयतात, जाणटे वयतात, खूब जाण वयतात. ताका लागून तूं जर रस्त्यार जर देंवलेलो आनी सरकाराक जर सांगलेलें बाबा आमच्या शिवोलच्या लोकांक त्रास जाता, ताका लागून खंयच्या परिस्थितीन हो रस्तो सारको करपाक जाय म्हणून. पूण आयज पासून दयानंद बांदेकर बाबान आयज पासून ह्या रस्त्या बद्दल कित्याक लावन सारको करूंक जाय, रस्त्याक कित्याक लावन जावंक ना. आयज तुजे कडेन यूथ अध्यक्ष तुजोच आसा, तुजोच चेडो आसा, गोंयांत आसा. पूण तेणी तरी सरकाराक सांगूंक जाय आसलें तूं जर आमच्या लोकांक लागून रस्तो जर सारको करीना जाल्यार आमी रस्त्यार देंवता. पूण हेच शब्द तुजे तोंडानसून येना आनी तूं उलयता आसतना कितें म्हूण उलयता, लोकांक कितें म्हूण सांगूंक करता हें आमकां कळपाक जाय. अख्ख्या गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की असलो आमदार परत निवडून दिवंक जाय जाल्यार तुका आमदार कंप्लीट 4 वर्सां टर्माक निवडून दिल्लो तेन्ना खबर असो जो 3.5 ते 4 किलोमिटर असो शिवोले कार्यकर्तीन तूं कित्याक लावन करूंक ना. 7,280 दीस तूं काडले. आतां जर सरकार जर रस्तो बेगींतल्या बेगीन करिना, आतां पावसाचें वातावरण कमी जाल्या उपरांत सरकार जर 15 दिसांचो हांव सरकार आयज तारीखेतली जो आयज 25 तारीख हांव सरकाराक हे ऑगस्टाची 5 तारीख पासून दिता. आनी एक्चुली आतां तारीख दिवंक जाल्यार आमकां लोक आसतले आमकां कितें पावसान हीं कामां जायना हें आमकांय खबर आसा. जर सरकार दिवाळे पयलीं जर रस्तो सारके करिना आमी कंप्लीट तारी कडल्यान शिवोले तारी कडल्यान चर्ची कडल्यान हे आमचे आहा ती थंयच्यान आनी मारना मेन जंक्शनाचे आमी ह्या सरकाराक गाडयो कंप्लीट वेहिकल आडयतले आनी हावजी मोडासून जे भाव आमचे देंवतात पूण कामां वयतात कितें करतात तेंकां सांगतले आमी शिवोले वचोन आमदाराच्या घरा कडेन वचोन काम करून घेवपाक किंवां आमी पीडब्ल्यू मिनिस्टर जो आसा न्हू तेज्या आमी सेक्रेटरीयेट किंवां बंगल्याचेर हो मोर्चा निश्चित व्हरतलो. गोवा 365 खातीर शिवोलेच्यान संदीप कामुलकर. आता घेऊ एक लहानसा विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. नवयुवकांनी भारतीय संरक्षण दळांनी मोठ्या संख्येन भरती जावन देशप्रेम दाखोवन दिवचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आवाहन केला. एक्स आर्मी असोसिएशनाच्या वतीन कारगील जैत दीस पणजेच्या आझाद मैदानाचेर मनयलो. ह्या निमतान तो उलयतालो. 1999 भारतान पाकिस्तानाचेर कारगिलांत जैत मेळयले. ताची यादी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर परतून जाग्यो केल्यो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ह्या पणजेच्या ह्या सुवाळ्याक हजेरी लायली. कारगील झुजात वीरमरण आयिल्ल्यांक ताणें नमन केलें. वेणुगोपाल नायरान झुजाच्या वेळा वयल्यो बारकायो सांगल्यो. भुरग्यां खातीर वेगवेगळ्या सर्तींचें आयोजन केल्लें. रोटरी क्लब ऑफ पणजी आनी रोटरी क्लब ऑफ परवरीनूय तातूंत वांटो घेतिल्लो. गोंयभरच्यान 500 परस चड भुरगीं सर्तींनी वांटेकार जालीं. भुरग्यांचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान कौतुक केले. सगळ्यात पहिले कारगिल विजय दिना निमित्तान आयोजित केल्ले आमचे एक्स आर्मी असोसिएशन हांच्यानी आयोजित केल्ल्या ह्या कार्यक्रमात हांगा म्हाका येवपाची संद मेळ्ळी. माझ्या बरोबर पणजेचे मेयर बाब रोहित मोन्सेरात आसात, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट तांदोडे आसा, पाकिस्तानच्या असोसिएशनचे अध्यक्ष जोशी, तशेंच गव्हर्मेंट असोसिएशनचे लेवलचेर वेणुगोपाल नायर आसा, आगाश आपशीकार आहा आमचो डेप्युटी मेयर, त्यान भायर रोटरी क्लब ऑफ पणजी, रोटरी क्लब ऑफ परवरीम आनी खास करून जे कारगील युद्धात सहभागी जाल्ले आमचे मिलिटरी फोर्सीसांतले सगळे वीर आसात. हांव पयल्यान पयलीं याद करतां आनी जे कारगील युद्धात शहीद जाले तांकां समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव तांकां याद करतां, तांकां श्रद्धांजली दितां. आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर खरोखरूच कारगील युद्ध कारगील विजय दीन हो पुराय देशभर आयजूय याद काडलो वता. आनी बाब वेणुगोपाल नायर हांणी ज्या युद्धाचेर फोकस केलो, त्या युद्धांत नक्की कितें जालें हें तांच्यांनी त्या निमित्तान सांगलें आनी ताचेर आदारीत म्हाका दिसता रोटरी क्लब ऑफ पणजी, रोटरी क्लब ऑफ परवरी हांच्यांनी आमच्या वेगवेगळे विशय घेवन भुरग्यांक वेगवेगळे कॉम्पिटिशन्स घेतले, त्या बद्दल तांचेय बी मागीर कारगील युद्धाच्या निमित्तान कारगील विजय डे आसतलो किंवां एनवायरमेंट आसतले किंवां वेगवेगळे विशय तांच्यांनी भुरग्यांक दिले. त्याय भुरग्यांक तांच्यांनी आज म्हज्या हस्ते फेलिसिटेट केलें. गोंयभरची सगळीं भुरगीं 500 पेक्षा चड भुरगीं ह्या पॅन्डमिकान सुद्दां पार्टिसिपेट जालीं, त्याय भुरग्यांचें हांव सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करतां. आनी समेस्त गोंयकारांक तरणाट्या युवक युवतींक आव्हान करता. आमी बी म्हाका दिसता देशप्रेम हो सदोदीत आमच्या मदीं असो जागो उरपाक जाय आनी तो देशप्रेम परत एकदां व्यक्त करपा खातीर
मिलिटरी फोर्सीस आसतले, नेवी फोर्सीस आसतले, एर फोर्सीस आसतले, गोंयकारांनी बी अशाच पद्धतीची प्रेरणा घेऊन तांच्यांनी जॉईन जावपाची गरज असा। म्हाका दिसता आर्मी वेलफेअर असोसिएशन हे सदोदीत मार्गदर्शन करीत असता वेगवेगळ्या सुवाळ्याचेर, तांच्यांनी मिलिटरी फोर्सीसात वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज तरणाट्यां खातीर अवेलेबल आसा, त्यो तांच्यांनी ऑपॉर्च्युनिटी घेवच्यो आनी आपल्या मदलो देश प्रेम व्यक्त करपाची ही आमकां खरोखरच एक बरी संद आसा। आनी त्या निमित्तान नव्या युवकांनी हे मिलिटरी फोर्सीस एर फोर्सीसांनी जॉयन जावचें इतकें हांव आव्हान करतां। परत एकदां आय सॅल्यूट फॉर ऑल द मार्टियर्स ऑफ द कारगील निमित्तान आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयतां। देव बरें। 22वो कारगील विजय दिवस हांगा आझाद मैदानाचेर गोंयचे एक्स सर्विसमॅन सॅल जे आसा तांच्यांनी आज हांगा सेलिब्रेट केलो। मुख्यमंत्री आमचे आयले, तांच्यांनी एक बरें केलें की गोंय भरले भुरगीं जीं आसात तांच्यांनी वेगवेगळे विशय दवरिल्ले एसे कॉम्पिटिशन, ताच्या भितर तांच्यांनी एनवायरमेंट आसत, कारगीलच्या संदर्भात आसत, अशा वेगवेगळ्या विशयाचेर तांच्यांनी कॉम्पिटिशन घेतलें आनी तेजी भुरग्यांक जास्त बक्षीस मेळिल्लें आसा, तांचे फेलिसिटेट मुख्यमंत्र्याचे हस्ते केले। कारण कारगिलाक एक वेगळें महत्व आसा। हाच्या पयलीं आमी युद्धां पाकिस्ताना बरोबर 71 आमी जिखल्यात, पण त्या वेळेच्या ह्या वेळार एक वेगळो फरक आसलो। 1999 जे युद्ध कारगिलाचे भारत देशात भारतीय भारत देशातले जे आमचे आर्मी, नेव्ही आणि एअरफोर्स ह्या तिघांच्या सहभागान बऱ्या तरेन आमी जिखपाक शकले, कारण अनप्लॅन्ड ते वॉर आसलेले आनी ह्या वॉरा भितर एक वेगळ्या पद्दतीचे आनी पयले वेळाचेर लायव्ह पळोवपाचो योग, कारण त्या वेळार हाच्या पयलीं जीं युद्धां जालीं तीं लोकांक डायरेक्ट लायव्ह पळोवपाक मेळनाशिल्लीं, कारण त्या वेळाचेर अशा तरेचे टी व्ही ही वगैरे नासले। पण 99 युद्ध जे जाले तेंचे खऱ्या तरेचे साक्षीदार तेंच्यांनी पळयले ते आसात आनी एक खऱ्या तरेन एक बऱ्या तरेचें कामगिरी आमच्या सगळ्या सैनिकांनी, आर्मी आसतले, नेव्ही आसतले, एअरफोर्स आसतले, हांच्यांनी केली आनी भारत देशाक कारगील युद्धांत एक विजय मेळून दिलो आनी आमी खरोखरच भाग्यवान आसात। कारण आमी त्या वेळार ते पळयलें, म्हाका याद जाता की 99 आमी ज्या वेळार ते जिखिल्ले त्या वेळार आमी स्वता संबंद त्या आपआपल्या मतदारसंघा भितर आमी ताजे मोठ्या प्रमाणान सेलिब्रेट केले आनी खऱ्या अर्थान तो एक एक प्लस पॉयंट आमकां एक उमेद चल्ली त्या वेळाचेर आनी ताचो फायदो बऱ्याचशा देशभरा भितरल्या हे कार्यकर्त्यांक ह्या लोकांक आसा आनी खऱ्या अर्थान हांव एक सर्विसमॅनान हें ऑर्गनायज केलें। हातूंतल्यान भुरगीं जीं आतां आसात, युवा पिढी जी आसा, ज्या वेळार त्या वेळाचेर ती भुरगीं जल्माक येवन आशिल्लीं तांकां एक खबर ना, कारण आज 22 जालीं, त्यामुळे हाचो जो परत परत याद करून दिवपाक एक प्रेरणा आनी देशभक्तीच्या संदर्भातलो आत्मविश्वास हो हातूंतल्यान जागृत जाता आनी ताका लागून आज हांव ह्या कारगील विजय दिसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी आयोजकांनी खरोखरच हो कार्यक्रम केल्या बद्दल तांकांय हांव धन्यवाद दिता। देव बरें। आज दिल्लीचे वीज मंत्री आहेत। सेवेत कायम करून घेवपाची मागणी करीत आयज पॅरा टिचर्सांनी आझाद मैदानाचेर धरणे धरले। 2006 ह्यो टिचरी कंत्राटी कामार आसात। आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान तांकां सेवेत कायम करून घेवपाचें आश्वासन दिल्लें, पूण आतांचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान तें पाळें ना अशें तांचें म्हणणें। पॅरा टिचर संघटनेची स्मिता देसाय म्हणटा तांकां 2005 कंत्राटी पद्दतीन सेवेत घेतलेली, मागीर कांय वर्सांनी कायम करपाची तेंच्यांनी मागणी केली, तेंकां पगार वाडयलो आनी फकत आश्वासन दिलें। 2017 जेन्ना मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री आसलो त्या वेळार ताणें पॅरा टिचरींक तांच्यो मागण्यो 99% पुराय करपाचें आश्वासन दिल्लें आनी आतां मुख्यमंत्री जाल्लो प्रमोद सावंत त्या वेळार सभापती आसलो तेका सुद्दां तें खबर आसलें, पूण प्रमोद सावंत हें विसरला। कितले खेपे ताका गाराणें घातलें पूण तो काना मानार घेना, पॅरा टिचरी सांगतात। आमी पॅरा टिचर म्हणून लागल्या हायच्यान आज ह्या वर्सांतल्यान 15 जालीं। 2006 आमकां घेतलेलें आनी ह्या वर्सांतल्यान आमकां 15 जालीं आनी आमी तेन्ना जेन्ना आमकां फस्टूच जेन्ना अपॉयंटमेंट दिल्लो तेन्ना फक्त आमकां 3000 पेमेंट दितालो आनी आमी तेन्ना रेगुलर जें रिमेडियल टिचर म्हणून घेतलेलें आमकां आनी आमी काम करतालें रेगुलर टिचर म्हणून। रिमोट एरियान आमी सर्वीस केल्ली आसा, इतलेंच न्हू आमी जे आमकां 2 दिसांनी 3 स्कुलां दितात जी जाल्लीं पयलीं जेन्ना आमकां न्यूली अपॉयंटमेंट केल्लें तेन्ना 3 स्कुलां दिल्लीं आनी 3 स्कुलां भितर आमी इंग्लीश आनी मॅथ्स शिकयतालीं। इंग्लीश टिचर म्हणून खरें म्हळ्यार आमी घेतलेलीं, पूण आमी रिमेडियल टिचर घेतलेलीं तरी आसतना आमकां आमी रेगुलर टिचींग म्हणून काम करतालीं रेगुलर टिचर म्हणून। तेच नंतर आमकां 2009 भायर उडोवपाक केलें, पूण आमी मंत्रता कडेन जो आतां MLA आसा पणजीचो ताजे कडेन तेन्ना तो एड्युकेशन मिनिस्टर आसलेलो, तेन्ना तेणी आमकां आमचें कॉन्ट्रॅक्ट वाडयलें आनी आमकां पेमेंटूय बी केलो 5100 केलो। तेजे नंतर आमी 2015 हांगाच आझाद मैदानाचे 5 सप्टेंबराक स्टार्ट केलो, एज्युकेशन केलें अगेन्स्ट आमकां रेगुलर करा म्हणून आनी इन सर्वीस ट्रेनींग दियात म्हणून।
तेजे नंतर आमी 2015 परत हांगा 2 महिने सुमार आगस्ट म्हयन्याचेर घालेले आनी तेजे नंतर आमी महालक्ष्मी बंगल्यार आनी महालक्ष्मी बंगल्यार गेले कडेन आमकां फायन सर्वीस मागीर पत्रकारान सांगलें तेन्ना CM आसलेलो तेणी सांगलें की आमकां तो कॉन्ट्रेक्ट काडटलो आनी त्या वर्सा कॉन्ट्रेक्ट काडलो कित्याक त्या वर्सा इलेक्शन आसलेलें आनी तेणी कॉन्ट्रेक्ट काडलो जुलय टू एप्रील आनी ही तेंची स्ट्रेटजी आसलेली फक्त आमकां कॉन्ट्रेक्ट काडपाचें आनी तेणी 12,000 आमकां पेमेंट केलो 12,000 जाग्यार मागीर तेजे नंतर आमी 2017 जेन्ना परतान आमी स्ट्रायक केलो तेन्ना आमचें रिशफल केलें ट्रान्सफर केल्ल्यो फ्रॉम वन तालुका टू अनदर तालुका तेन्ना आमी परतान एज्युकेशन केलें सॅक्रेटरेटा कडेन आनी तेन्ना CM आसलेलो मनोहर पर्रीकर तेन्ना ऑनरेबल CM आसलेलो मनोहर पर्रीकर तेणी आमकां तेन्ना सांगलें एक नोट पास केलो तेणी कितें म्हणून आमकां नेक्स्ट इयर तो रेगुलर करतलो म्हणून इतलेंच न्हू तर आमकां त्याच वर्सा 2017 इन सर्वीस ट्रेनींग दिलें NIOSाचें MHRDन तें फॉर्म केल्लें आनी त्या वर्सा आमकां आमी ट्रेनींग केलें तेन्ना आमच्या तेन्ना जेन्ना स्ट्रायक आमगेले सेटलमेंट करपाक निलेश काब्राल जो कुडचड्याचो MLA आसा तसोच प्रसाद गांवकर सांगेम कॉन्स्टिट्युएंसीतलो MLA आसा तेमी दोगांनी हांव येवन खंय डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाक आमकां एश्योरंस दिलें की तो आमगेलो काम आफ्टर कंप्लिटींग DLED त्याच एकेडमीक वर्साक तो आमगेलो जॉब रेगुलर करतलो म्हणून 19 जालें 20th आमकां सांगलें पेंडेमीक पिरियड म्हणून आनी 20 जातकच आतां आमकां तें कांयच सांगना आमी खूब फाटी CM मेळ्ळी घरा कडेन मेळ्ळी पर्सनली सॅक्रेटरेटाक मेळ्ळी पूण आजून मेरेन आमकां फक्त तो इतलेंच सांगता कन्वे केली गेली वचली मॅसेज आनी कितें म्हण तें कायद्या प्रमाणे बसयतलां कोण म्हणून पूण आज मेरेन आमच्यान कांयच आमकां एश्युरंस अशी मेळना फक्त आमी एश्युरंसच आयकलां फक्त एश्युरंसच दिलां आमकां ह्या गोवोरमेंटान आनी कांयच दिवना इतलेंच न्हू तुमी आतां खबर आसतलें की आमकां जेन्ना पळय आमगेलें हें कंप्लीट जालें तेन्ना असेंब्लीन मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें की 99% तो आमचें काम करतलो म्हणून 99% तो काम करतलो आनी तेन्ना म्हाका दिसता स्पिकर म्हणून आयचो CMच आसलेलो तेणी हें सगळें आयकलें म्हाका दिसता तो जर विसरलो जाल्यार तो व्हिडियो आमचे कडेन आसा आमी तो ताका शॅर करतात ताका विसरलो जाल्यार परतें याद करपाक की तो विसरलो जाल्यार हेजेर परतें कितें तरी आमकां सोल्युशन जाय तो विसरलो जाय एखादें तो आतां CM जालें म्हणटा विसरलो जाय पूण आमी ताका तें शॅर करता व्हिडियो आनी ताका आयकोपाक होच CM म्हणटा की मनोहर पर्रीकर तेगेलो गुरू आनी आपूण शिश्य जर तेगे गुरून जर स्टेटमेंट केल्लो असेंब्लीन की आपूण तेंगेलें काम करतलो तेगेले मनोहर पर्रीकरान तो लिगसी व्हरता म्हणटा जर तेगे तो लिगसी व्हरता म्हणटा जाल्यार आमचें काम तो कित्याक करना इतलेंच न्हू तर तुमी जाणा आमच्यो ह्यो टिचऱ्यो खरें म्हणल्यार हेल्थ कंडिशन जायनासतना तेमी DLED कंप्लीट केल्लें आसा आनी आयज सुद्दां थोड्याले फ्लड सिच्युएशन जाल्ली आसा 10-15 तालुक्यांनी आमच्या थोडी टिचरी येयल्या तेंगेली घरां बऱ्या सगळें संवसार पावन गेल्लें आसा आनी ती फक्त ह्या आशेचेर येयल्ली आसा की आमचें हें काम जातलें तेंकां तें इतलें तेंचे संवसार व्हांवन गेल्लो आसतना सुद्दां ती ह्या हांगा येयल्या फक्त कित्याक की आमचें हें काम जातलें आनी थोडें तरी रिलीफ आमकां मेळटलें फायनान्शियल तें केन्ना दिता तें कोणाक खबर पूण एटलिस्ट हें जर तेंगेलो जॉब रेगुलर जालो जाल्यार तेंकां तो मेळटलो गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी 26-28 तारखेक जाल्यार कांयशा वाठारांनी 29-30 तारखेक घोगे आनी पावस पडटलो पावस 24 वरां भितर 6 सेंटीमिटराची पातळी उपतलो 28 तारखेक बंगाल दर्यांत उण्या दाबाचो पोटो तयार जाता ताका लागून 29-30 तारखे मेरेन पावसा बरोबर वादळी वाऱ्याचो नेट वाडटलो आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो